गोंयच्या लोकांचेरूय अत्याचार करता अशी ताई तुमी खरो गोंयकार म्हणटा आयज परिस्थिती अशी आयला की खरो गोंयकार कोण हें डेफिनेशन दिवचें पडटा ह्या गजाली कडेन कशें तरेन पळयता तुमी कारण आमी आतां खरो गोंयकार म्हणटा मूळ गोंयकार म्हणटा भितर घालता चालू आमी आतां भारतांत सगळ्या भारतांतल्या लोकांनी हाका घोळून ते रावपाक शकता आमी मुंबय रावता गोंय आमच्या गोंयकारांक हाज्या बद्दल प्रस्न ना पूण गोंय राज्याक तांकां हांगा घरां बांदून रावपाक सस्टेन करपाक ती कॅपेसिटी आसा आमकां ती कॅपेसिटी ना आमी दोंगर मारता दोंगर जर दोंगरा वयलीं जर झाडां मारलीं आसत स्पेशली वेस्टर्न घाट तुका सांगता जाल्यार सावथ वेस्ट मॉन्सून पळय जे आडायतात वेस्टर्न घाटाचेर आनी आमकां पावस मेळटा तो पावसूय मेळचो ना जर तो पावस मेळना असो उदक खंयचें मेळटलें म्हणटकच गोंयकार आनी भायलो हो प्रस्न ना पूण गोंयांत गरज नासतना ही पळय जी घरां येता ती बांदपाची गरज ना आनी म्हणून ते बांदतना कायदे म्हणून ती घरां बांदपाक दिवपाची गरज ना कोणेय घरां बांदची कोणेय कितें करचें पूण विचार हो जावं जाय की आमचे कडेन तितकें करपाक कॅपेसिटी आसा काय ना आमी उदक दिवपाक शकता पोल्युशन फ्री वारें दिवपाक शकता ना गार्बेज मेंटेन करूंक शकता ना हाजी पयली तयारी करात आनी मागीर परमिशनां दियात उठ परमिशनां दिली म्हणून जायना गोंयची आयडेंटिटी दवरात म्हाका एका पत्रकारान विचारलें तुवें पोर्तुगीजाचे वेळचे गोंय पळयलां पोर्तुगीजाचे वेळची पणजी पळयल्या आनी थंय त्या वेळच्या आनी आतां तुका कितें फरक दिसता अशें हांव उलयना मागीर कोणा कडेन झगडूं त्या वेळची जे बिल्डिंगो आशिल्ल्यो थंय ही बिल्डींग एक आनी ही एक बिल्डींग आसली जाल्यार मदीं स्टॉम वॉटर म्हणजे उदक वचपाचें व्हाळ आशिल्लें असले व्हाळ नाच जाले म्हणजे हे कायदे असले आमकां नाका आमकां तें सुंदर गोंय जाय पूण सुंदर गोंय जाय त्याच बरोबर आमी सगळ्यांक सांबाळूनय घेवंक जाय पूण तें करतना गोंयची वाट लागली जाय मॅडम ते विरेशाचे कंडिशन हेल्थ कंडिशन सामकी विकट जायत आसा सो तुमकां कितें दिसता की तेणें आतां ताणें कितें करचें वताचो प्रस्न पूण तें पळोवन खूब वायट दिसता विरेशाचें कंडिशन आसा पळय तातूंत सरकाराक दया येवंक जाय म्हाका आयली म्हणून जायना सरकारान ताचेर विचार करूंक जाय ही ताची जबाबदारी सरकाराचेर आसा तर सरकाराक समज दया येना जाल्यार सरकार उलट तेजेर एफआयआर घालता सरकाराक तेच सांगता न्ही तुका हाचो विचार सरकारान करूंक जाय जो मुख्यमंत्री आसता तो सगळ्यांचोच मुख्यमंत्री सगळ्यांचें संरक्षण ताणें करूंक जाय ताणें कितें गुन्हो केल्लो ना कितें गुन्हो